प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयज एक नवो म्हयनो आमी सुरू करता. सेप्टेंबराचो म्हयनो न्हू. काय बरो सेप्टेंबराचो म्हयनो. गेल्या म्हयन्यान आगोस्ताच्या म्हयन्यान आगोस्ताचे 4 तारखेर एक व्हडली परब आमी समरमली. एका सांताचो उगडास आमी केलो. कोण सांत तो? आगोस्ताचे 4 तारखेर जुआंव मारी वियानी न्हू. तो याज्ञिकांचो पात्रोन आमी म्हणटा. म्हणटकूच हो भागीबोन जुआंव मारी वियानी ताचो उगडास करता आसतना आमी सगळ्या याज्ञिकांचो दीस म्हणून समरमलो न्हू. तुमच्या फिरगोजांनी घोडे तुमी याज्ञिकांचो दीस म्हणून समरमतना जायते कार्यक्रम केल्ले, प्रोग्राम जातात याज्ञिकाच्या दिसा केल्ले न्हू. याज्ञिकां पासत आमी देवाची तुस्त केली, याज्ञिकांक वाखाणले, एप्रिशिएट केले, तांकां ताची तोखणाय केली जायती. आनी मोगाच्यान आमचे फिरगोचेरूय तशेंच जालें. जायतो प्रोग्राम जालो आनी धाकट्या भुरग्यांनी कार्डां पासून केलीं, कार्यक्रम केले आनी बरीं कार्डां केलीं. एकलें चेडूं आयलें धाकटुलें म्हाका सांगूंक लागलें, फादर तूं कार्ड उक्तो करीत जाल्यार फुलां वयर सोदतलीं. आनी खरेंच तो कार्ड उक्तो कोत्ताच बरीं पेपराचीं कागदाचीं फुलां केल्लीं, तीं वयर सरलीं. आनी कोणें चेडवान धाकटुले बायेन बरें कार्ड तयार केलें. आंगार हुमीस घातलेले भाशेन तूं बटन काड आनी हुमीस उक्तो कर, थिंगा कार्ड सगळें बरें बरयलां. काय बरें आयज आमच्या भुरग्याची हिकमत न्हू. म्हणटकूच एका चेडवान, धाकटुल्या चेडवान बरें कार्ड तयार केलें. एका भुरग्यान तो कार्ड तयार केल्लें आनी 8वेच तरेचें कार्ड म्हाका खूब मानवलें. तें तुमकां दाखोवपाक म्हणून घेवन येयलो. हें कार्ड हांगासर बरीं फुलां आहात. कित्याचीं केल्यान फुलां हीं? कित्याचीं केल्यान फुलां? कित्याचीं कळना पयसान? टिश्यू पेपराचीं गेल्यान. टिश्यू पेपर उजार कोत्ता आमी घरा, उजार कोत्ता न्हू. म्हणटकूच टिश्यू पेपर जेन्ना आमी उजार कोत्ता, यूज एंड थ्रो. आमी वापरता, तोंडाक पुसता, हातीक पुसता, उडयता भायर न्हू. पूण ह्या चेडवान त्या टिश्यू पेपरान आनी कितें तरी बरें देखलें. म्हणटकूच हे टिश्यू पेपर जे आमी बेश्टे काडून उडयता, त्या टिश्यू पेपरांक एकठांय करून काय बरीं फुलां तेणेन तयार केलीं. फुलां तयार करून त्या भुरग्यान काय बरें कार्ड तयार केलें. प्रतीच्यानो, तेच भशेन आमचो देव. आमी सादी मनशां, धूल माती आमी, तरी पूण देव आमचो वापूर करता, आमचें जिवीत आकारता. मनीस घोडे सांडून गेला जायत, पूण देव त्या सांडलेल्या मनशाक हाडून ताचें जिवीत सोबीत करूंक सोदता. ह्या फुलांचे परी जे भाशेन ह्या चेडवान टिश्यू पेपराची फुलां केलीं. आयचो विशय हाचोच उगडास आमकां कोत्ता. सायबीण माय भाशेन, जेजू भाशेन एकामेकाच्या हुस्क्यान बरोवन सांडलोल्यांक आमी सोदून काडुया. खरेंच मोगाच्यानो, सांडून गेल्या पळय तांकां आमी सोदून काडूंक गरज आसा. घोडी हीं सांडलोलीं मनशां घोडी म्हज्याच घोराब्यान आसत, म्हजेच फामिलीन आसत, घोडी म्हज्याच वाड्यांत आसत. ताका हांवें सोदून काडूंक जाय. जाता ते भाशेन ताका हांवें जेजू लागीं हाडूंक जाय म्हूण आयचो विशय तुका आनी म्हाका उगडास कोत्ता. ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्ता आसतना एका याज्ञिकाचो उगडास करूंक सोदता. एक याज्ञिकाची खबर सांगता तुमकां. फादर ओ मॅली त्या याज्ञिकाचें नांव. अमेरिकान पाद्री तो. आनी ह्या याज्ञिकाक एके फिरगोजेन धाडलेलो. त्या फिरगोजेन वांटे जालेले लोकांचे, कुंपलिकात सामकी फिरगोज. बरें चलो नासलें, लोक आपणाक जाय ते भाशेन जियेतालो. खूब वायटपण त्या इगोजेन चलतालें. म्हणटकूच जेन्ना इगोजेन फिरगोजेन वायट चलता, याज्ञिकाचें काम कितें? बरें तें सांगूंक जाय न्हू. म्हणटकूच हो याज्ञीक भियेनासलो. सोप पळय ते लोकांक सांगतालो. ती वायट कोत्ता पळय ते तांच्या तोंडार मारतालो. आनी तो हे भाशेन सांगता देखून ते थोडे जाण चावले. थोडो लोक उचांबळ जालो. फादर आमकां सगळे तोंडार सांगता. म्हणटकूच आतां फादरीक कांय वचोन उजत करूंक जायना, नांव पिड्यार जातलें. लोक कितें कोत्तालो? एनॉनिमस चिटी बरयतालो. एनॉनिमस चिटी म्हणजे कितें? नांव बरयनासतना चीट बरोवप. जाणात न्हू तुमी? नांव घालिनासतना चीट बरोवप. फादराक कितें कितें धमकी दिवप, कितें बरोवप आनी फादरीक धाडप चीट. नांव बा कोणाचेंच ना. एनॉनिमस लेटर म्हणटा तांकां आमी. म्हणटकूच हे भाशेन ताका चिटी धाडटा. पूण तो कोणाचीच परवा करिनासलो. आनी एक दीस कोणें एक चीट आयली ताका फादरीक, आनी ती चीट ताणी उक्ती केली. त्या चिटीचेर एकूच उतर आहलें आनी त्या कितें उतर आहलें? पिसो.
फूल FOOL म्हणजे कितें फादराक त्या मनशान बरयलां एकूच उतर पिसो म्हणजे तूं फादर पिसो अशें बरयलां तेणेन. आनी फुडल्या आयताराक जेन्ना फादर लोकांक आपणाचो एनावन्समेंट करतालो तेणें लोकांक सांगलें म्हाका जायत्यो चिटी येतात म्हणोंक लागलो. आनी जायते फावटी चीट बरयल्या उपरांत थोडीं मनशां आपणाचें नांव बरोवंक विसरतात. पूण हालींच म्हाका एक चीट आयल्या त्या मनशान आपणाचें नांव बरयलां पूण चीट बरोवंक विसरला. नांव बरयलां पूण चीट बरोवंक विसरला. पिसो म्हणून बरयल्लें न्हू. नांव बरयलां पूण चीट बरोवंक विसरला. खरेंच प्रितीच्या बाबडीनो जेन्ना बऱ्याक सांगता तेन्ना जायते फावटी कोणाक आयकोन घेवंक नाका. आनी हेंच फारिसेवा सभेन घडलें. जेजू तांच्या तोंडार मारतालो, जेजू तांकां बरें वायट तें सांगतालो पूण तांकां लायक जायनासलें. हे फारिसीव एके वाटेन सांडून गेलेले, देवाक सावन पयस गेलेले. जेजू तांकां दाखोळ कोत्ता. तो म्हणटा पळय तुमी म्हजी पुजा कोत्ता, देवाची पुजा कोत्ता पूण तुमचें काळीज देवाक सावन पयस आसा. प्रितीच्यानो तांकां मानो नासलें. तांकां आदल्यांची परंपरा जाय आसली आनी देवान 10 मानमेंट दिलेले मोइजेसाक. पूण ह्या फारिसेवांनी कितें केलें? ते 10 मानमेंट आसले ते कितले कायदे केले? 613 कायदे केले. 613 उगडा सुट्टलो तुमकां? 613 कायदे दोजोरी तर तुमकां दीत जाल्यार उगडा सुट्टलो ना. 613 कायदे केले. बारीक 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 कायदे. कशें तुवें आयदोणां दिवंक जाय, कितें करूंक जाय, कशें वचोंक जाय, हात धुवंक जाय, सगळे कशें हात धुवंक जाय तें पासून दिलां. म्हणटकूच हे भाशेन तांणी लोकांचें जिवीत जोड केलें. आनी आतां जेजू कडेन उजत कोत्ता. तुजे शीस म्हणटा हात धुयनासतना येयल्यात, जेवणाक बसल्यात, ते आमच्या कायद्या प्रमाणे वचनात. आनी जेजू तांकां सांगता तुमी देवाचो कायदो सोडून मनशान केलेले कायदे तुमी पाळटात. तुमचें काळीज देवाक सावन पयस आसा. आनी जेजू तांकां एके वाटेन दाखयता ती सांडून गेल्यान आनी दुसऱ्यांकूय सांडवयतात म्हणून. आनी जेजू आनीक फुडें सांगता मनशाच्या भायल्याक सावन पळय कितें वयता तें मनशाक मेळो करिना. कितें मेळो करता मनशाक? भितर सावन येता पळय तें. आनी आख्खी गांथोण दिल्या जेजून कितें मनशाक मेळो करता? भितर सावन येता तें कितें? वायट चिंतना, खोटेपण, मुडकेपण, गोर्ब, मिजास, निड्डूकाय, जायती गांथोण आहा, जायती वस्तू सांगल्या जेजून. हें सगळें भायर सावन येना, भितर सावन येता. म्हणटकूच जेजू एके भाशेन म्हणोंक सोदता फकत तुमी भायल्यो चाली रिती केल्यारूच जायना, तुमचें काळीज मन नितळ आसूंक जाय. एक फावट आमच्या धर्मा प्रमाणे सगळें कोत्ता आमी पूण जायते फावटी काळीज मन आमचें नितळ आसूंक जाय म्हूण आमी विसरता. प्रितीच्यानो देवाचो कायदो आमी सांबाळूंक गरज. नितळ काळजान, नितळ मनान आमी देवाचो कायदो सांबाळूंक जाय. आयच्या पयल्या वाचपान मोजेस लोकांक तेंच सांगता देवाचो मानामेन सांबाळात म्हणटा. देवाचो मानामेन सांबाळात. कित्याक देवान भासायला ते तुमकां जाय जाल्यार देवाचो मानामेन सांबाळात. आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यमून जाकोब कितें सांगता? देवाचें उतर आयकल्यारूच जायना, तें तुवें पाळूंक जाय. Do not only be a hearer of the word, be a doer of the word. देवाचें उतर पळय तुका कितें कर म्हणटा फकत कानांनी आयको नाकाय, करून दाखय देवाचें उतर. तुज्या जिवितान वेव्हारान घाल. म्हणटकूच प्रितीच्यानो आयज जेन्ना देवाचें उतर हो संदेश आमकां दिता दोनूच वस्तू तुमकां सांगता. पयली वस्त आमी जेजूक चिटकून रावंक जाय. सांडलोल्यांक आमी सोदून काडटले जाल्यार पयले सुवातेर आमी जेजूक चिटकून रावंक जाय. मादर तेरेजाची खबर जायते आयकले आमी न्हू. कोण भाशेन ती भोंवली आनी घाटरान आसलोल्या मनशांक हाडून साफ नितळ करून तांकां एक प्रतिश्ठा तेणेन फावो केलें. कोण भाशेन तेणें गोरिबांक दुबळ्या दाखऱ्याच्या आदाराक पावोन तांकां बरें जिवीत दिलें. गोरिबांक आनी भुकेलेल्यांक तेणें जेवण फावो केलें. कोण भाशेन ती लोकांच्या आदाराक पावली जायते आमी पळयता वाचता. कोण एका मनशान खंय मादर तेरेजा लागीं विचारलें, मादर तेरेजा हें तूं सगलो वावर कोत्ता, बळ खंयच्यान येता तुका हें करूंक? तेन्ना मादर तेरेजान खंय त्या मनशाक सांगलें, तूं जाणा आपूण 18 वर्साचें चेडूं आहलें, 18 वर्साचें भुरगें आसतना आपूण कोयेंतान भितर सरूंक सोदतालें, आपूण माद्र जावंक सोदताली. तेन्ना आपले आवयन आपणाक एक बूद दिली, एकदम बरी बूद. कोणाच्या आवयन? मादर तेरेजाच्या आवयन तिका बरी बूद दिली. कितें सांगलें खंय? मादर तेरेजाच्या आवयन खंय तिका सांगलें, बाय तूं कोयेंतांत वयताय
सदांच उगडास दवर. तुजो हात जेजूच्या हातांनी घाल आनी जेजूच्या बाराबर तूं चल. केन्नाच सांडचें नाय तूं. तुजो हात जेजूच्या हातांनी घाल आनी जेजू सांगाता चल. प्रितीच्यानो, आमच्या जिवितान जरी तर आमकां सांडूंक नाका जाल्यार हेंच आमी करूंक गरज. आमचो हात जेजूच्या हातांनी आमी घालुया, जेजू बाराबर आमी चलुया. फकत म्हाका जाय तेन्ना जेजूक वेंग मारली, नाका तेन्ना जेजूक उडयलो भायर, तशें जायना. तशें जाल्यार आमी सांडटले कित्याक देंवचार रावता आमकां नाडूंक. देवाची पुजा आनी देंवचाराची पुजा आमच्यांनी करूंक जायना. आमी विचून काडूंक जाय. देवाक तूं विचून काडटाय, देंवचाराक तुवें पयस करूंक जाय. म्हणटकूच ही पयली वस्त प्रितीच्यानो, नियाळ करया कितलो घोट आसा काय म्हजो संबंद जेजू ताय. हाव स्ट्रॉंग इज माय रिलेशनशीप विथ जीजस. ही पयली वस्त. दुसरे सुवातेर जी कोण सांडून गेल्यान तांची सोबे आमी समजिकाय दाखोवया, मोयपास दाखोवया. निराशी जाय नाकात. घोडे तुमच्याच फामिलींतली कोण सांडून गेल्यान, वायट रस्त्यार पावल्यान, निराशी जाय नाकात. बरी बोध दिवया, तांचे पासत मागुया. तें गरजेचें. गेल्या म्हयन्यान आमी भाग्यवंत मोनिकाची परब केल्ली न्हू. भाग्यवंत मोनिका, खूब जाणांचें नांवूय हा मोनिका म्हणून न्हू. भाग्यवंत मोनिकाची परब केली आनी तेच्या उपरांतल्या दिसा कोणाची परब केली? तिचो चेड्याचें नांव कितें? भाग्यवंत आगुस्तीन न्हू. भाग्यवंत मोनिका आनी तिचो पूत भाग्यवंत आगुस्तीन. आतां हो भाग्यवंत आगुस्तीन म्हणटा पळय तो खूब वायट जिवीत जियेतालो, सांडलोलो तो. आनी भाग्यवंत मोनिका जायती दुखी जाताली, रडटाली आपल्या चेड्याक लागून. आनी तिचो घरकार अशी तोय खूब वायट मनीस आहलो, पूण तिच्या मागण्याक लागून ती देवाचेर पातयेवन रावली देखून तिचो घरकार कोवेरतेर जालो. ताच्या जिवितान नवसोरणी आयली आनी आतां हो तिचो चेडो वायट वस्तूंनी सांपडला म्हणून तिका खूब दूख जाताली. आनी ती गेली एका बिस्माच्या फुड्यान आनी सांगलें, ह्या बिस्माचें नांव आम्ब्रोज. आनी ताका सांगलें, बिस्म सायबा, म्हजो चेडो पळय वायट रस्त्यार पावला, म्हाका खूब टेन्शन जाता, खूब दूख जाता. आनी बिस्मान तिका कितें सांगलें, बिशप हडकोतालो तिका. बिस्मान तिका सांगलें, बाय तूं भियेनाकाय, तुजो चेडो सांडून वयचो ना. कित्याक? ही इज अ सन ऑफ मेनी टियर्स. तुवें जायती दुखां घडयल्यान त्या चेड्या पासत, ही दुखां देवान पळयल्यान. आनी खरेंच बिशपान सांगलें तें सारकें जालें. तिचो चेडो परत आयलो, देवाक लागीं आयलो आनी पवित्र सभेचो व्हडलो खांबो जालो, व्हडलो दोतोर जालो. आनी आयज भाग्यवंत आगुस्तीन म्हूण ताका आमी पाचारता. आनी हो भाग्यवंत आगुस्तीन ताणें बूक बरयल्यात आनी एका बुकार तो अशें बरयता, सायबा आयज कितें म्हजी घोत जावपाची, असली आवय तुवें म्हाका दिल्या देखून हांव तुजेशी परत पावलां. खरेंच प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जी कोण सांडून गेल्यान तांची सोबे आमी दया दाखोवया, समजिकाय दाखोवया आनी तांचे पासत आमी मागुया. निराशी जावचें न्हय म्हणून आयज आमकांच आमी उगडास करुया. तर सायबीण मायन केलें तशें उस्क्यान बरोवन आमी सांडलोल्यांक सोदून काडुया म्हूण आयचो विशय आमकां सांगता. सायबीण माय प्रितीच्या बाबडीनो तिची नयना ह्या दिसांनी आमी कोत्ता. कितली हुस्क्यान भरल्या, बो करून सांडून गेलेल्या मनशाच्या हुस्क्यान भरल्या. इतले स्वातांनी सायबीण माय दिश्टी पडटा. कित्याक लागून दिश्टी पडटा काय? सांडलोल्या मनशां पासत, जी कोण सांडून गेल्यान तांचे पासत ती दिश्टी पडटा. आनी संदेश दिता. कसलो संदेश दिता? कितल्या जाग्यांचेर दिश्टी पडली. फातिमा, लूड्स, वेलांकणी, कितले कडेन. आनी कितें म्हणून संदेश दिता? म्हज्या पुता सशी लागीं यात म्हणटा. कम बॅक टू माय सन. तुमचें जिवीत नवसोरात, पातोक सोडात, वायट कोत्ता तें सोडून दियात. हो तिचो संदेश जावन आसा. तर ह्या आमच्या आवयचे भाशेन आमी सांडून गेलेल्या बाबा भयणीचो मोग करुया आनी आमच्या जिवितान जें पळय कितें सारकें ना तें आमी थाऱ्यार घालुया. घोडे आमचे घोराबे मातशे देवा कडसून पयस जाल्यान, घोडे जायत्या जाणांच्या घोराब्यान आयज काल मागणें जायना, बरेपण जायना आनी देंवचार आमकां असोच सांडयता. तर आमचे घोराबे आमी थाऱ्यार घालया, जेजूक आमी चिटकून रावया आनी हेंच करूंक खेरीत जेजूची कृपा, सायबीण मायची विनवणी आमकां जण एकल्याक मागुया.